आमच्या सोये जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो योग तुमचे सोबत आसूं. तुमचे सोबत आसूं. 9 दीस आमी देवाची उतर आयकून आनी नियाळून आयज आमी आमच्या आस्काराची बांदून जोखीची परब समरमता. आयचो विशय बागवून जोगीची देख घेवन आमी जेजूचे गोवाय. बागवून जोगी आपलो गोराबो चालत्या आनी साद्या वस्तूंनी चलयलो. तो देव भिरांतीचो आसलो. ताच्या जिवितान भुरगें बाळ नासलें. देखून तो 40 दीस आनी रात अरोण्यांत दोणवण आनी मागणी करता आनी देव ताचे मागणे आयकता आनी आमकां आमच्या सोडमोंडाराची आवय फावो करता. बागवून जोगीन आपलें जिवीत पवित्र आत्म्याच्या बळान आनी मागण्या वरवीं देवाची पोरगोडणी केली. तरेकवार परिस्थितींनी आमी सोम्या जेजूक गोवाय दिवंक आमकां स्वेग आसा आनी देव आमकां हेंच करूंक आपयता. पयले सुवातेर आमच्या कुटुंबांनी मोग, शांती आनी एकचार आसूंक, तशेंच जंय हांव आसा भोंवता, उलयता आनी वावर करता थंय हांवें शिस्तीन आनी प्रमाणीकपणान जेवंक. दुसऱ्या सोवे जाती खाती आनी धर्माचो भेदभाव करिना जावंक. आमी गरजेवंतांक आनी दुबळ्या सोवे दोळाय दाखोवन आनी चुकलोल्यांक भोगसणें दिवंक. आमी क्रिस्ताचे जिवाळ गोवाय म्हूण दिसून येतले आनी आमी जेजूचे गोवाय जावंक पावतल्या. तर ह्या दिसा भेटींतल्यान आमी जेजूचे जिवाळ गोवाय जावंक बागवून जोगीची देख घेतना आमी जेजूक आमच्या कोन्यांनी सगळे वेळार आनी सगळे सुवातेर पुरगोट करूंक बापाची कृपा आमकां मागुया. बाबा भयणानो, ह्या बुड्डेच्या वाठारांत सांत जोगीची परब ह्या नात्यान आमी सगळीं खुशालकायेन मुरगडटना सुरवातेकूच आमचे भयणीन कांय चिंतना आमच्या दोळ्या मुखार दवरल्यात. ताचे देखीन आमी जेजूचे गोवाय जावंक आमकां उलोवंक ताकी सगळ्या संवसाराक सांगूंक की आमी क्रिस्ताची, आमी देवाची. देखून असली गोवाय दिवंक जायते फावटी आमी चुकली देखून आमच्या पातकांची दूख धरून आमी पातकी म्हूण देवा लागीं भोगसुनी मागता. हांव पातकी सोर पदवेदार देव आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो खूब व्हड अपराध. हे बसत बाजून सदांच वार वरली सगळ्या देवदूतांनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजे खातीर तुमच्या सर्वेस्पराक लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Cristo,
दीस पेटयता हांव आमच्या सगळे बोर्देचे पवित्र सभे पासत दर एका भावार्थ्या पासत ह्या आमच्या वाठारांत रावतल्या भावा भयणां पासत कुटुंबाचेर आशिर्वाद आमी मागता. तेच परी ह्या मिडिया वेल्यान पळयतल्या सगळ्या आमच्या भावा भयणां पासत तुमचेय पासत आमी देवाक दिनवासता आनी तुमकांय बरी भलायकी मागता. आनी हे दिसांत आमी आज खेरीतपणी उगडास करता जल्म दीस मनयतल्या मिसेस क्लेओफास दी नोरोना आपल्या जिविताची 85 वर्सां समोरमता हे आमचे भयणीचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. तेच परी आपलो वाडदीस मनयतल्या जॉस्मन नोरोना, आग्नेलो फेर्रेरा आनी कॅसी फेर्नांडीस हांची पासत आमी बापाक दिनवासता. आनी हेर आमची भावा भयणां जीं आपलो वाडदीस मनयतात तांचेय पासत आमी ह्या मिसांत मागता. खेरीतपणी आयच्या दिसा सोंपून गेल्ल्या आमी आमच्या पाद्री भावाचो फादर नून दा क्रूज हाकाय सर्गेचें सूख मागतना चेरी पेरेरा हाकाय आमी सर्गेचें सूख मागता. हे वेळार आमी बापाक उबारता. आख्खो संवसार जो कोरोना वायरस पिडेन वळवळटा सगळ्यांक भलायकी आनी ही पिडा कोबार जावंक देवा बापाचो भाग्यून जोखीचे मजतीन आमी आशिर्वाद मागता. सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा भाग्यवंत जोखीन मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताची आवयचो बापूय तुवें केलोय. ताचो आनी आमच्या जोड एकल्याच्या पुर्वजांचो मानान आनी मोगान उगडास करून आमी तुका दिनवासता. ताच्या मागण्यान आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आपोवण्यांक पाळो दिवंक उदार मनान तयार कर म्हूण आमी तुजे पुर्चेक भासायल्ली सोडवण आम्हा समेस्तांक मेळू म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता जो खरो देव पवित्र आत्मेची कोणांची येता राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पूर अशें सांगता, नीट सांबाळात आनी प्रामाणीकपणान चलात, कित्याक म्हजी सोडवण लागीं पावल्या आनी म्हजें प्रामाणीकपण उगडापें जातलें. सर्वेस्पराची सेवा करून ताच्या नांवाचो मोग करून ताची चाकरां जावन भोगतीन ताच्या पांयां पडटात त्या पोरक्या मनशांक म्हणजे 7वो दीस बसताय नासतना पाळटात तितल्यांकूय आनी म्हज्या घरारा प्रमाणें जियेतात तितल्यांकूय म्हज्या पवित्र दोंगरार पावयतलो. हांव तांकां म्हज्या मागण्यांच्या घरांत सोंतसतायलो. तांचे ओम आनी योद्न म्हजे वेदीर मानून घेतलो, कित्याक म्हज्या घराक सगळ्या परसांक मागण्याचें घर म्हूण वळखतलीं. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब गावन जातलो. Rashtra
तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी. दुलोबायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कर. हे परी मनीस प्रितुमेर तुज्यो वाटो वळखतले. तूं एकलो सोडवणार म्हूण सगळ्या राष्ट्रांक कळटलें. जाबा राष्ट्र तुका वळखून देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वळखून. राष्ट्रां मुरगोटून संतोसाचीं गितां गावूं, कित्याक तूं न्याय प्रमाणे जोडटी कोत्ताय. निती प्रमाणे कोत्ताय कर्जांची मुनसुबी. प्रितुमीचें राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय. जाबा राष्ट्र तुका वळखून देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वळखून. बागेवन पावलोन रोमकारांक बरयलोलें चिटी बेलेंकाचो. बाबा भयणीनो, तुमकां विदेशांक सांगता, हांव विदेशाचो धर्मदूत आनी म्हज्या मुण्यारपणाचो मान हांव राखतां. पूण हातूंत म्हजो हेतू असो की म्हज्या रोगताच्या भावा भयणीक तुमची देख घेवचे आशेन भोंवची आनी हे तरेन तांतल्या थोड्यांक तरी सोडवण मेळोशी कोची. तांकां भायर आयलोल्या फाराक संवसारांत भोगसणें फावो जालें. म्हणटूच तांकां भितर काडून कितें घडटलें जाणात? मेल्ल्याचें पुनर्जीवनपणूच म्हणूंक येत. आपणें दिल्ल्या देण्या विशीं तशेंच आपणें केल्ल्या आपोवण्या विशीं देवाचें मोल बदलना. तुमी एका काळार देवाची खोशी पाळी नासल्यात, पूण आतां तांणी तांचें आयकूंक ना देखून तुमकां ताची काकलूत मेळ्ळी. तशेंच तांचें आतां आयकोनात ती तुमकां काकलूत मेळ्ळ्या ती पळोवन आपुणूय काकलूत जोडूंक पावतली. सोमेस्ताची दया कोचे खातीर देवान सोमेस्तांक आपल्या आज्ञाचे आड बोचूंक निर्मिलें. देवाचें उतर हे उद्गार. जेजू थंयसो भायर सरलो
आनी तीर आनी सिदोनाच्या प्रांतांत कोडसरून गेलो. आनी कानाची एक बायल त्या प्रांतांतली येवन अशी बोब मारूंक लागली, सायबा, दाविदाच्या पुता, म्हजी काकलूत कर. म्हजे दुवेक देंवचार जोबूर पिडापीट दिता. पूण ताणें तिका जाप दिली ना. आनीक लागीं येवन शीच ताचे कडेन अशें प्रार्थून मागूंक लागले, तिका तो उपकार कर आनीक धाड. ती आमचे फाटल्यान बोब मारीत येता. पूण ताणें परती वाडून म्हणलें, म्हाका फकत इस्रायल घराण्यांच्या सांडलोल्या शेळयां सरशीं धाडला. तरी पूण ती आयली आनीक ताच्या मुखार सरपटली. तिणें मागलें, सायबा, म्हाका पाव. ताणें अशी जाप दिली, गोरच्या भुरग्याचें खाण काडून सुणयांच्या पेटाक दिवप सारकें न्हय. तिणें म्हणलें, खरें सायबा, पूण आपल्या दोनयाच्या मेजावेले दोनीर पडटा ते कुडके सुणयांचे पेटे खातात. तेन्ना परती पाडून जेजून तिका म्हणलें, आगे, व्हड तुजो भावार्थ, तुका जाय तशें जावं. आनी तिचे धुवे वेलो तेच घडीक आनी तिची धूव तेच घडीक बरी जाली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वाकाळी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणानू, आनी गिरीत भशेन व्हडा वाठारांत आयच्या मिसान घडटा ते भशेन ह्या मिडिया वरवीं, टी व्ही वरवीं भाग घेतले न्हू. आयज आमी ह्या कपेलांत सांत जोखीची परब समोर उरता. आनी सांत जोखीची परब समोरता त्या नात्यान ताचें जिवीत तुमी बेस बरी जाणात. तरी आसतना थोडक्यान ताचें जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार दवरुया. सांत जोखी हाची खबर पवित्र पुस्तकान आमकां जाय ते भशेन मेळूना. पवित्र पुस्तक ताचे बाबतींत आमकां आख्खी ताची हिस्ट्री दिना. पूण ताच्या जिविताचेर नियाळ करतलो जाल्यार अपोक्रिफल गॉस्पल्स आसा, शुभ वर्तमान आसा, तातूंत पळयलें जाल्यार थोडी भोव ताची शिकवण आमच्या दोळ्या मुखार आसा. पयली सुवातेर तो जुदाचे कुडींतलो इस्रायलांत रावतालो. 20 वर्सांचे पिरायेर लग्न जाल्लो. ताच्या उपरांत 20 वर्सां पासून ताका भुरगें नासलें. आनी असल्या वेळार तो आपली भेट देवाक भेटूंक गेल्लो तेन्नाचो रुबन मुणयारी ताणें ताका आडयलो, जोखी वचो नाका, कित्याक तूं युक्त मनीस न्हू. तुवें इस्रायलाक एक फळ पासून दिवंक ना. देखून तुज्यान ही भेट भेटूंक जायना. जोखी भायर आयलो, पयसायलो, विदेशी कसो केलो, मोल नासलो लेखलो. आनी तो मागीर अरण्यांत येतलो. थंयसर देवा लागीं विनोदी करून मागतलो, सायबा, म्हाका एक भुरग्याचें देणें फावो कर. आनी ह्या नात्यान दोनी देव ताची काकलूत करून ताका एक सोबीत भुरगें दिता. ज्या भुरग्याक आयज आमी आमची आवय म्हूण पाचारता, माय मारया. इतले बरे भुरगे ह्या संवसारान मनशाक देवान दिवंक ना. तितले बरे भुरगे मनीस आमचे सारकी ही वस्तुरी माय मारया जोखी वरवीं आमकां फावो जाल्या. हे धाकटेशें जोखीचें जिवीत नियाळटना आमकां कळटा तें इतलेंच, ताका भायर आयिल्लो, पुरको कसो केल्लो, ताका आडायलो,
पूण तो सोबे माजार गवायकी दिवन म्हणटा, देव मनशाक साडिना. तूं म्हाका कितलोय पयसो आहे, तूं म्हाका आडाय भेट भेटोवपाची, म्हाका पोरको कसो कर, म्हाका विदेशी कसो लेख, पूण देव मनशाक सोडिना, कसोच सोडिना देव. हाची काशा जोखी सांत जोखी गोवायकी दिता. देखून आयच्या पयल्या वाचपान इजायस प्रवादी म्हणटा, विदेशी जी भायर आयिल्लीं आसात, पयसायिल्लीं आसात, ती जरी तर देवाच्या मोगान भितर सरत, सेवेन देवाचो दीस पाळीत, देवाक विस्वासी रावत, तांकां दोनी देव आपल्या पवित्र दोंगरार व्हरतलो. तो पवित्र दोंगर म्हणटात ते दुसरे न्हय, ताची फिरगोस हे खोपेर, जंयसर ते गोर समेस्तांची मागण्याची सुवात जातली. देवूच तांकां संतोशान भरतलो, तांचे भेटो मागून घेतलो, भायर आयचो ना. आनी हे खुशालकायेन ती आनंदान मुरगडटली. हाची गोवायकी इजायस प्रवादी दिता. रोमकारान बरोवन बायगेन पावलो म्हणटा, हांव विदेशांचो दोरमदूत. जेन्ना बायगेन पावलो म्हळें हांव विदेशांचो दोरमदूत, म्हळ्यार कोणाक भायर रावप ना, कोणाक पयसावप ना. काशा म्हजी आसात ती देवाचीच, त्या भायर जी देवाची न्हय म्हूण आमी लेखता ती देवाचीच, जी पोरकी म्हूण आमी लेखता ती देवाचीच. हाची गोवाय बायगेन पावलो दिता. आनी सोबे माजार परगडटा, हांव विदेशाचो दोरमदूत. देखून फुडें म्हणटलो, देव आपलें आयकता ताचे सोबे काकलूतसार जाता. जशी बड्डेचो लोक जाणी आपल्या भितरल्या भितर एक ताळो आयकलो, गरिबांचो, ल्हानाचो, मायग्रंट्सांचो, दुर्बळांचो, तांचे सेवे चाकरेक तुमी धांवन गेली, तांचे सोबे तुमी काकलूत केली. जसो देव आमचो ताळो आयकता, आमचे सोबे दयाळ जाता, आमी दुसऱ्या सोबे दयाळ जावन उलो मारता. हे खाशा तुमच्या वावरांतल्यान आख्खें गोंयभर तुमी दाखोवन दिल्लें आसा. चुकुल्ले भुरग्याक न्हय, तुज्या बोळसांतली एक चॉकलेट काडून दी. ती घेताना भुरगे असो हात करतले आनी ती हातान पडना फुडें आपलो हात बंद करतले. मागीर बेबी लागीर माग बेबी म्हाका पोत्तून दी ती चॉकलेट. बेबी दिवपाक ना, त्या मनशाचे सय दिवपाक ना. खूब डिफिकल्ट जाता, मुश्कील जाता. ह्या मुश्कील वातावरणान जे देवान तुमच्या हातान घातलेले, तुमी दुसऱ्याचो ताळो आयकून हात सोडून तुमी उक्तेपणी दिले, सॅक्रिफायस करून दिले, आपल्याक उणें करून दिले. देव मनशाचो ताळो आयकता. कसो आयकता? खाशा आपल्या कानान आयकता आनी देव आमच्या काना वरवीं आयकूंक सोदता. जाची देख आनी जाची गोवायकी तुमी सवे माजार दिल्ली आसा. तांकां भायर आयिल्ल्या फाराक बोगसोडे आनी माफी फावो जाली. हाचो अर्थ कितें? बायगेन पावलो हाचो अर्थ दिता. जांकां आमी भायर आयिल्ले तांकां लागसार घेना फुडें देव आमकां बक्षिता. सोबार हजारांनी पातकां बक्षिता. ते ह्या वाड्यान, ह्या कपेलांत, ह्या गांवांत घडोवन आयला. खंय तरी आमी जर तर वस्कोतायेन मायग्रंट म्हणून, वाटसूर म्हणून, गरीब म्हणून, भिकारी म्हणून पयसायल्ली तांचे सोबे आमी दयाळ जावन तांकां लागीं घेना फुडें देवान आमची हजारांनी पातकां बक्षिली. आनी त्या नात्यान ह्या वाठाराक देवान आपल्या बेसांवांनी भरलेली आसा. माथेवाच्या शुभ वर्तमानान जेजू तीर आनी सिदोनच्या वाठारांत भितर सरलो. कित्याक भितर सरलो? जेजूचें एकूच मन आसलें, हांवें बापाक गोवायकी दिवंक जाय. एकाच कोणशाक न्हय, ताची गोवायकी सगळ्या कोणशांनी पावची, सगळ्या गांवांनी पावची. ती एकेच कडेन दवरूंक जायना. ताची वाड जावची, ताचें बरेपण सगळ्यांनी पळोवचें.
देखून तीर आनी सिदोनाक जेजू भितर सरलेलो आसा. देखून आमी वाड्यांनी गांवांनी वेचे म्हूण क्रिस्त आमकां आपले गोवाय जावन उलो मारता. काणाची एक बायल धांवून आयल्या जेजूशी. सायबा म्हजी कातरूत कर, दाविदाच्या पुता म्हजी कातरूत कर. तिका कोणें सांगलें तो दाविदाचो पूत म्हूण? ती कशी जाणा जावंक पावली? ती जाणा जाल्या ह्याच नात्यान आमकां कळटा कोणें तरी जेजू विशीं गवायकी दिल्या. जुदेवांक सोडयतलो सुरवंडार दाविदाचो पूत म्हूण. कोणें तरी जेजू विशीं गवायकी दिल्या. नाजाल्यार ही कानाची वस्तुरी कशी म्हूण येता दाविदाच्या पुता म्हजी कातरूत कर. देखून जेजू गवायकी दिवप आनी सगल्यांनी जेजू सुरवंडार म्हूण वळखप हातूनच आमच्या गवायकीचो एक सोबीत मोल लिपलेलें आसा. जेजू आपल्या बाबतींत हे वस्तुरेचो ताळो आयकून इल्लीशी बेपरवा करता, इल्लोसो दारूण जाता अशें दिसून येता. पूण जेजू बेपरवा करता तसलो न्हय, दारूण न्हय. पूण जेजू तिच्या भावार्थाची गवायकी सुबेमाजार जावची ह्या नात्यान ताची ही बेपरवा आनीक दारुणाय. बुड्डेचो वाठार ल्हानांक दुबळ्यांक जेवण खाण दिवंक वेता तेन्ना मेळप तांकां दिना. कोणूय फायदो घेतलो. आतां ना फाल्यां यो तुज्या घराशी हाडून दिता. नांवां घेतात. बारीक कितें तरी तुमी चवकशी करता. कोणूय म्हणटलो नांवां घेता फाल्यां आपयता हो कितलो दारूण म्हणून. पूण तातूंतल्यान कितें सोद कोणाक फावो कोण गरीब तें कळून येता. देखून ल्हानाक दुबळ्यांची सेवा चाकरी करतना व्हड शाणेपण आमी सांबाळूंक जाय. तें चोराच्या हातान घालपाचें न्हय. लोकांनी दिल्ली देणी चोराक पावोवपाची न्हय. लोकांनी दिल्ली गरिबांक ल्हानाक दुबळ्यांक ताची चवकशी जावंकूच जाय. देखून खंय तरी जेजू खऱ्यान गोवायक दितल्यो जाल्यार बेपरवा म्हणटात ती आनी इल्लीशी दारुणाय ती म्हणटात ती गरजेची. जी जेजून दाखयल्या ती देवीक बेपरवा, ती देवीक दारुणाय, जाचे वरवीं भावार्थ दिसून येता आनी त्या भावार्थाची परगटणी जाता. त्या काळार ऑन बाबार्थ्यान जुदियो लोक सुणी म्हूण पाचारतालो. जेजू सुणे म्हूण पाचारिना, पूण सुण्याचे पेटो हे उतर घालून मातशें तें मोवाळटा. आनी ह्या मोवाळायेंतल्यान तिचो व्हड भावार्थ पळयता. सायबा मेजावेले कुस्कुरे पडटात, कुडके पडटात, ते सकल सुण्याचे पेटे खातात खरें. हे सकलाक पडटा तें तरी म्हाका दी. म्हाका मेजावेले खावंक हांव उपकारना, हांव मागून घेता. पूण सकलाक पडलेले कुडके तरी दी. आनी जेजू ही वस्तुरीक सकलाक पडलेलेच न्ही, मेजा वयले खाण दिता. तिची दूद तेच बरी जाता आनी तिच्या भावार्थाची जेजू गवायकी दिता. हे वस्तुरे व्हड भावार्थ तुजो. आमी जेजूचे गवाय जावंक आपयता आनी काशा हो जेजू तिच्या भावार्थाची गवायकी दिता. देखून खंय तरी थोडी वस्तू आमी गोवाय दिवपा सारक्यो करच्यो आसात आनी खंय तरी थोडी वस्तू आमी गुपीत करच्यो आसात. जेजू म्हणटा तूं मागणी करताय तेन्ना तुज्या दाराक खिळी घाल, रुमान भितर सर आनी बापाक एकल्याकूच मागणी कर. जो बाप सगळें पळयता तो तुका मजुरी दितलो, इनाम दितलो. थोडी वस्तू आसात त्यो जेजून सभेमाजार केल्यो, त्यो रुमान भितर सरून करूंक ना. जेजू नचोऱ्या केल्यो, त्यो रुमान बसून केल्ल्यो जाल्यार आनी कोणाक खबर नासली जाल्यार शुभ वर्तमान म्हणटा तें येवचें नासलें. सारकेंच गुपीत जाल्लें म्हणटा ताची परगटणी जावची नासली. तें लिपून उरपाचें. देखून खंय तरी उक्तेपणी परगटणी विदेशा सोवे, मायग्रंट्सा सोवे, ल्हानाक दुबळ्या सोवे, गरिबा सोवे घडोवंकूच जाय. इतलो बरो वावर ह्या वाठारान केला. कोणें केला? उमक्याचेंच नांव येता. बुड्डेच्या वाठारान केला हें नांव आसता. बड्डा म्हणल्यार कोण? बड्डा म्हणल्यार क्रिस्ताची परजा. तातूंतल्यान क्रिस्त आसता. क्रिस्ताचें व्हडपण सांगता
चिंतना मनान धरून जेजूच्या गोवायकी विशीं बेगीन जोखीचें जिवीत नियाळटना 3 चिंतना आमच्या दोळ्या मुखार घालुया. बेगीन जोखी आमकां म्हणटा देव मनशाक केन्नाच साणिना. कसलेय परिस्थितीर कसलेय संकश्टांत आकांताच्या वेळार देव मनशाक साणीच ना हाची सांजोखी गोवायकी दिता आपल्या जिविताचेर लक्ष घालून. देखून कोलायेन ही गोवायकी दितना विस्वासान आमी म्हणचें आसा देव आमकां केन्नाच सोडिना हाची खात्री आमची गोवायकींतल्यान आमच्या जिवितांतल्यान आमी दाखोवची. दुसरे सुवातेर दुसऱ्याक मनीस कसो आमी लेखचो आसा. कोणूय मनीस खंयच्याय धर्माचो जावं सगल्याक एक पोट व्हडलेलें आसता. बूक म्हणटा ती सगल्याक एकाच भाशेची लागता. हे पोट दादोशी करूंक आमी मनशाळ जावंक फावो, दुसऱ्यांक भायरांक फावना. एक ती गाडी आमी मनशाळ जावंक दोनी देव आमकां खोलो मारता. ह्या मनशाळ नात्यांतल्यान आमी गोवायकी दिवंक शकना. आनी तिसरे सुवातेर हें तुमी करात म्हणून हांवें सांगपाचें न्हय, पूण तुमच्या कडच्यान हांवें शिकप एक पोरणी गरजेची. जेजूक गोवायकी दितलो जाल्यार ही कुरणी व्हडा वाठारांत घडल्या. ल्हानां दुबळ्याक तुमी देणी दिवन पयशांचो आदार करून जेवण खाण दिवन तांच्या घरांनी तांची परिस्थिती पळयोवन तांच्या आदाराक तांच्या संकश्टा वेळार तुमी पावल्या. जावं बड्डेच्याच वाठारांत हे एकठांय केलां वो भायलो लोक पासून हाडून तुमकां दिला हे गरिबांक दिया. खंय तरी एक पोरणी दिसली पडटा आनी जाणी घेतलां तांणी देवाक पडयता. घडी हांव गरिबांक कितेंय दितां आनी हांव चिंत्तां वस्कोत देव हांव पातकी म्हणून, पूण घेतलो मनीस म्हज्यान देव पळयता. थंयसर एक कुरणी आसा जी बड्डा घडल्या. देखून आयज जोखीची परब समोर उरतना येद्या व्हडल्या बऱ्या वावरा बसत तुमच्या कपेलां सांगातात जाची तोखणाय आख्खे गोंयभर करता, जाचे वरवीं जेजूची परगटणी जाता ती वाडत आनी चडत वचून आनी जेजू सगळ्याक फाकारून ताची परगटणी जावं ताची आमी गोवाय म्हूण आमकांच ताचे गोवायकेन ओपून दिवं. आमी जेजूचे गोवाय आनी सासणाक आमी ताचे गोवाय ह्या नात्यान आमचो भावार्थ परगटून भावार्थाची उदगाटणी करून सोगली म्हणया. सोत मागता देवा, सूर पृथ्वीदार बाबा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोजदारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच कोता आमच्या सोबयान. तो पवित्र आत्मे वरवीं गोरवी सोमलो, आंकवार उरेतान जल्मलो, पोंस पिलाता काव ताणें खूस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो अंतगानी केलो, तो मेल्ले मदीं देव तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सूर पृथ्वीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. तुयंतान जिव्यान मेलेल्यांची मनसुबी करून घेतलो. सोतमांतां पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकता, पातकांचे भोगसणी, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. सांत जोखीच्या विनोनीन कांयांची घालती मागणी जेजू बरोबर बापाच्या हातांत उबारली. आमच्या पाप साहेबान आमच्या बिस्मा पाद्रीनी कोऱ्या भावार्थाचे गोवाय जावन आनी आपल्या प्रवचनांनी आनी देवीक वावरांतल्यान आपल्या हाताकाल आसलेले पोरजेक कोऱ्या भावार्थान चलोवन तांकां पवित्र आत्म्याचें बळ आनी जाणवाय दी म्हूण बापा लागीं मागुया.
आमची मागणी ऐकून घे बाबा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपले पोरजेक चलयतना आपूण जण एकलो पोरजेचो सेवक हें मनांत धरून आनी देव बिरांतेन पोरजेची सेवा करूंक तांकां बरी जाणवाय दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आमची मागणी ऐकून घे बाबा. कोरोना व्हायरस हे पिडेन आख्ख्या संवसाराचेर आकांत हाडला. दिसा दिसपोटी ही पिडा वाडत आनी चडत आसा. लाखांनी लोक मरून गेला आनी तितलोच पिडेंत कश्टवता. आजुनूय हे पिडेक वखद मेळूंक ना. हे पिडेंतली आख्ख्या संवसाराक निवार म्हूण बापा लागीं मागुया. आमची मागणी ऐकून घे बाबा. आयज आमी बड्डेची फिरगोसकारां आमचो आस्कारी बागीवन जोकीची परब संभ्रमता. आपल्या जिवितांत तो जालो खऱ्या भावार्थाचो गोवाय आनी हाकाच लागून आमकां आमची सर्गीची आवय मारिया माय आनी आमचो सडवंडार जेजू क्रिस्त फावो जालो. बागीवन जोकीची देख घेवन आमी आमच्या कश्टां दुखा वेळार भावार्थाक गोवाय दिवन आमचें जिवीत जिवोवंक बापाचो आदार मागुया. आमची मागणी ऐकून घे बाबा. आयची परब संभ्रमतना नोवेनाच्या दिसांनी आनी फावो त्या वेळार वेगवेगळे भाशेन जायत्या उदार मनाच्या भावा भयणांनी आदार सहकार दिला. बागव्यो जगीचे मजतीन सगळ्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. आमची मागणी ऐकून घे बाबा. ओ दयाळ बाबा, आमच्या बाबा वरवीं हे पुर्वे निमतीन कांय आमची मागणी आमी तुज्या हातांत उबारल्या. मागलोली सगळी आमकां फावो कर. आमच्या कपेलावाचेर बुड्डेंत रावतल्या दर एका कुटुंबाचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद कर. तांची चिंतनां, तांची स्वप्नां, तांचे आवडी हे मिसांत वांटो घेतात, हे मीस टीव्हीर पळयतात. तांची सगळ्यांची कल्पना तूं स्विकार कर. हे मागता तेच क्रिस्त आमच्या सोबिया वरवीं. आमेन. बाबा पावो पुनोन तुझे दुबळ्या मेठो सादार
करपाक मानता तसलें सांगून म्हाका हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या एका पवित्र सभेच्या नांवाक सर्वेस म्हणून मानून घेवं. देवा आमच्या बाबा, दिनवाशी काळजाची भुकटीन आमी तुका भेटयता ती तेणी दयेन स्विकार कर आनी आब्राहमाक आनी ताजे सोस्तीक भासायिल्ले तुज्या सुरगीच्या दायजान आमकां वांटो दी हें मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सुरवेस करून तुमची सोवी आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजा उबारूया. आमी सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सूर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सूरकडी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या भक्तां सोबी तुका मोहिमा मेळटा, कित्याक त्याच पुण्याचें इनाम तुज्या देण्याचो मुकुट रितुमेर तांचें जिवीत आमकां सुगुणाची दी. तांचे लागीं आमचो एकतार आमकां पुण्यवंत जिविताक आदार. पवित्र सभी खातीर ताचे मागणी आमचे असोबताय धीर आनी गोठाय हें आमकां तुज्या मोगाचें देणी आमी जैत व्हरूंक आमच्याय झुजान आनी वांटो घेवंक तांच्या वैभवान बळ दिता. आमकां हो हिशोब नासलेलो जमो आमच्या मोहिमेवंत भावा भयणाचो देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजी कितें पुरकोडटा. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र खोर मागीर माग जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलीच खुशेन गोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उलो घेतलो. तुका दिनवासून तो म्हणलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणे, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर खंयची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी खांतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासणीक कोराराचें रोगत, पातकांचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वाडवतली, हें म्हज्या उगडासाक. बाबार्थाचो गूट कुरगुटया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुमया संवसाराच्या सरकुंडराक आमची सरवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता
आनी को जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कावस तुका समोर घेता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन बसता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमकां समेस्तान पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या भावा भयणांची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये संगाती भाग्योन धरून उरता आनी सर गाडी तुका मानवल्या त्या तुज्या भक्ता बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता. त्या जेजू बोरवी त्या जेजू सांगता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एक पोडा सूर पुदवेदार बाबा सूर बंधून आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सुमिया जेजून आपले आख्खे जिवीतभर बापाय गोवायकी दिली देखून ताच्या सांगाताक ही गोवायकी दीत आमी जिवंक ताणें शिकयल्लें प्रार्थोन आमी भक्तीन बापाच्या हातांत बरी. आमचे बाबा सर्गींचे राव, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राय समका येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय जाय समका आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखा आनी आमच्या सुरगुंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवच्यान वतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता हांवें तुज्या तरुण दुतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिसकाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सची येता राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक. आमेन. सुमेची शांती सदांकाल तुमची सोबी आसूं. तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दी. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमची कापूट कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमची कापूट कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. वो आमचो सुमी जाणें बापाक पुरगुटला, जाणें बापाची गोवायकी दिल्या, तो आमचो देव. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडले. शिडीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Taci
जेजू मोगाडा तुका आमी दिनवासताव ह्या तुज्या कुडी रोगताच्या जेवणा खातीर. हेच तुजें कुडी रोगत कूड आनी रोगत दिवन तुजे गोवाय तूं आमकां जावूंक तुजे कृपेन करताय. हे तुज्या देणे पासत तुका आर्गां दिता जेजू. ही आमची पोरसां तुका शेवूंक सोदता पूण मेळना. हेय पोरजेक ओत्मीक दर्शन दी, स्पिरिच्युअल कम्युनियन. आनी तुका शेवल्ल्या पोरी हे आमचे पोरजे भोगूं दी जेजू. आनी तुजे गोवाय जावूंक आमकां अदीक सोंपेपण मेळटलें. ह्या तुज्या देण्या पासत आमी तुका दिनवासताव जेजू. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस. प्रार्थया. सर्वेस्पर आमच्या देवा, पवित्र स्नानांत नवो जल्म घेवन आमी नवी मनशां तुजी भुरगीं जावच्याक तुजो सासणीक पूत दाविदाचे कुळींत मनीस जावचो म्हूण व्हडा मोगान तुवें येवजिलें. आनी त्याच तुज्या पुताच्या मासा रोगतान ह्या तुज्या भुरग्यांच्या जेवणाक आमकां आतां दादोशी केली. ह्याच जेवणा वरवीं आनीक भाग्यवंत जोखीचे विनोनीत आमचें जिवीत दिसान दीस अदीक तुज्या आपणायल्ल्या भुरग्यांचें जिवीत जावं दी. हें मी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. मोगाच्या भयणी भावनो, खेरीतपणी खुशालकायेच्या उमाड्यांनी भरून सगळ्यांक तुमकां आमच्या बोडद्या रावतल्या वाठारांत, मडगांवां रावतल्या आमच्या भाव भयणांक आनीक हेर आमची भाव भयणी जी ह्या वेळार ह्या मिडिया वेल्यान ह्या मिसांत वांटो घेतात, तुमकां सगळ्यांक भाग्यवंत जोगीची खुशालकायेची परब आमी आवडयता. ह्याच भाग्यवंत जोगीच्या मजतीन आमचेर सगल्यांचेर आमी देवा बापाचो आशिर्वाद मागता. आनी खेरीतपणी मागुया हे पिडेंतली आमकां देवान जाता तितली बेगीन निवारूं. सगल्यांक तुमकां हॅपी फेस्ट. काळजान इल्लेशें तरी म्हज्या दूख आसा, कित्याक आयच्या दिसा हे पोरबे दिसा आमकां जेजूक शेवूंक मेळना. तरी पूण आमी ओत्मीक वाटेन हे जेजूक शेवला, हे खातीर देवाक दिनवासुया. आनी जाता तितले बेगीन आमकां हे जेजूक शेवचें आमकां परतून हो दीस आमचे सवे येवंक आमी बापाक आमची मागणी उबारीत रावुया. खेरीतपणी दिनवासता आयच्या दिसा ही मिसाची भेटयतलो म्हाजो कंपेनियन फादर झेवियर इस्तेबेरो. आमी बरोबर शिकल्यात आनी बरोबर पाद्री जाल्यात. आनी आतां फादर झेवियर डायरेक्टर ऑफ डायसिजन वोकेशन कमिशन ह्या खात्याचो वडील. म्हणजे आमच्या दियोसिजींत आपोवणी हाडपाचो ताचो कारभार. फादर झेवियर, तूं हांगासर आयलोय आनी बरे भाशेन आमी कशे गोवाय जाले आनी आमची पोरसां गोवाय जाले हें व्हडकान तुवें सांगलें, देखून आमी तुका दिनवासताव. आनीक तुजेर देवाचो, तुज्या वावराचेर आमी देवाचो आशिर्वाद मागता. खरेपणी बरे भाशेन तुवें देवाचें उतर परगटलें. देखून म्हजे दिनवास नोवेनाच्या दिसांनी सगळे जे पाद्री आयिल्ले तांकां कोणाचेंच नांव काडिनासतना दिनवासता. हांव दिनवासता आमच्या बोडदेच्या फिरगोसकारांक ह्या नोवेनाच्या दिसांनी. जरी तर तुमकां हांगा येवंक मेळूंक ना तरूय पूण तुमी सहकार दिलो. PPCच्या एनिमेटरांनी, समुदायाच्या वांगड्यांनी तुमी तुमचो वावर करून
जबाबदारी बरे भाशेन पाळली हे खातीर आमी तुमचे आभारी. खेरीतपणी हांव दिनवासतां ह्या आमच्या कपेलान वावुरतल्या नाताल, जोकिना आनीक मेस्त्री लॉरेन्स लॉकडावन जावन पासून लॉरेन्स चुकय नासतना ह्या पवित्र मिसान जे यूट्यूबाचेर येता तातूंत वांटो घेता तो ताका आमी दिनवासता. तेच बरी आमच्या बरोबर ह्या दिसांनी आसलो जॉयनस नोरोना ताकाय आमी दिनवासता. आमचे दिनवास नोवेनाच्या दिसांनी दानां हाडून दितल्या भावा भयणांक. न्हयच फकत नोवेनाच्या दिसांनी पूण मार्च म्हयनो जेन्ना लॉकडावन सुरू जालें त्या दिसा सावन तुमी ही दानां दीत आसात. कित्याक तुमच्या उदारपणा खातीर हो वावर करूंक आमकां सोंपें जाता. आनी ह्या दिसांनी जरी तर पडले जाल्यार आमकां आमच्या वॉलंटियरांक तुमी हाडटा त्यो वस्तू भितर दवरूंक आमकां फुरसत नासली. आनी कालच्या दिसा आमी आमच्या बोर्देंत रावतल्या वाठारांत सगल्या गरजेवंतांक ही दानां आमी वांटल्यात. आनी इतलीं दानां पळोवन खऱ्यांनीच खुशालकाय भोगता. आनी आयच्या दिसा आमी बोर्देच्या वाठारांतल्या भायर वेतेल्या कित्याक जरी तर चड दीस आमी इतलो वेपार जरी तर आमी दवरीत पिड्यार जातलो. हे खातीर आमी आमच्या गरजेवंत मायग्रंट्सांक आयच्या दिसा दिवंक आमी प्रयत्न करतले. आनी खुशालकाय म्हाका भोगता ही दानां फकत न्हय हाडून दिवपाक जाय म्हूण दिल्यात न्हय पूण मोगान दिल्यात. आनी हो मोग कसो दाखोवन जाता? क्वॉलिटी प्रॉडक्ट्स. थोडे तांदूळ आसात 100 रुपयान लेगून कील घडये तुमकां दिसत हांव फटी मारता तरी पूण इतलो बरो प्रॉडक्ट हाडून तुमी दिलो हें दाखयता की आमचें गरजेचें उदारपण. आनी तुमी जेजूचे गवाय. न्हयच फकत बोर्देचो लोक पूण आमचे मडगांवची भाव भयणां आनी मडगांवा भायर रावतलीं भावा भयणांनी जायतो आदार दिला. हे खातीर तुमच्या ह्या उदारपणा खातीर हांव देवा बापाक दिनवासतां. आनी हें तुमचें उदारपण पळोवन आमच्या गवडी बापाक साहेबाकूय बिशप फिलीप नेरीन तुमकां शाबासकी दिल्या. ब्रेस्तारा दीस आमच्या बिस्पान म्हाका फोन करून पोरशी उलयलो तुमचे पोरजेक शाबासकी दी आनी हांवें सांगलां म्हणून सांग म्हणूंक लागलो आमचो बिशप. हे खातीर आमच्या गवडी बापाकूय ह्या ताच्या आशिर्वादा पासत हांव दिनवासतां आनी सोबे माजार हो ताचो आशिर्वाद तुमकां परगट करता. म्हजे दिनवास आमच्या कपेलाच्या कमिटीक जायती वावुरता आमची कपेलाची कमिटी ताकाय हांव दिनवासतां. खेरीतपणी ह्या नोवेनाच्या दिसांनी आमच्या स्टेजी फाटल्यान वावुरलो वाचपाची प्रॅक्टीस करूंक आमचो भाव कोसेसा फेर्नांडीस ताकाय हांव दिनवासतां. खेरीतपणी जायते दिनवासचें आसा पूण सगळ्यांक जरी तर दिनवासूंक लागीत जाल्यार वेळ पावचो ना. ही आमी फुलां पळयता. आनीक कांय दीस ही फुलां आमची दिवपी भयण सेंड्रा कुलासो उदार मनान ती येवन हे फुलांची बंदोबस्त करता. हे खातीर तिका हांव दिनवासतां. तेच बरी माडी हे दिसा आमकां फुलां दिल्ली मार्लेन सावियो मोंतेरो. तेच बरी आमी सोबीत तुवाले पळयता. आनीक फुलां एक दीस दिल्ली आमची भयण क्लारा दियेश लिली गार्मेंट्स ही आमची भयण आमचीच फिरगोजकान आमकां जायतो आदार दिता तिकाय आमी दिनवासतां. आल्तार नेटोवंक आमच्याच बोर्देंत रावतल्यो सिस्टरी सिस्टर रिता आनीक मारिया तांकांय आमी दिनवासतां. तेच बरी आमी PPT पावर पॉयंट जावं गायनां घालतात ती आमी पळयताले. ती करूंक आमची थोरणाटीं सॅम आनी क्रिसी वावुरल्यान तांकांय आमी दिनवासतां. दर दिसा नोवेनांनी चड जाणां येवंक मेळनासलीं गायन करूंक. हेच खातीर दोगां जाणां फकत 4 जाणां टर्न घेतालीं हीं गायनां गावूंक. आनी ती म्हटल्यार सारिता पेरेरा, कॅरन नोरोना, विल्मा वास आनीक एग्नेस नोरोना. ताणीं आपलो वेळ दिलो हीं गायनां गायलीं आनी आमकां सगळ्यांक बरे भाशेन मिसा भेटेंत वांटो घेवंक आदार दिलो म्हूण आमी तांकां दिनवासतां. खेरीतपणी ही पवित्र मिसाची भेट तुमकां पावची म्हणून आमचे प्रुडंट मिडिया जायते वावुरले
तांची आख्खी टीम आमचो फिरगोजकार आसा सावियो डायस ताचो तेंको आमकां आसलो. हे खातीर प्रुडंट मिडिया आख्खी तांच्या टिमीक सावियो डायसा बरोबर तांचो एक कॅमेरामॅन भीमा पाटील ह्या 10-11 दीस तो आसलो. ह्या तांच्या बऱ्या वावराचेर प्रुडंट मिडियाचेर आमी आशिर्वाद आमी मागता. खेरीतपणी हे वेळार आमी उगडास करता. सुमार 5 म्हयने जाले आनीक एक 5 दिसांनी 5 म्हयने जातले आमी प्रुडंट मिडियाचेर वो आमच्या यूट्यूबाचेर आमी दाखोड करता. आनीक हे दाखोवंक 2 जाण मनीस सारके पोट तिडकेन वावुरतात आनी एक दीस लेगून चुकोय नासतना आमच्या भावाक किस्तोदियो फेर्नांडीस हाणें हे तुमकां ही मिसाची भेट यूट्यूबाचेर मेळ अशी केल्या. तेच परी आमचो शोगन यूट्यूबाचेर अपलोड करून कितलींशीं वरां दिसाक आपलो सॅक्रिफीस आनी केन्नाय ताचो काजन केफर डायस ह्या 2 मनशांक लागून आमकां मिसाची भेट सदांच पळोवंक मेळटा. हे खातीर ह्या तांच्या वावरा पासत कांयच घेनासतना आपलो तो तांणी वावर दिला आनी आजून दीत आसात. हांव ह्या 2 मनशांक खेरीतपणी काळजांतान दिनवासूंक सोदतां. जरी तर कोणाक दिनवासूंक चुकलां जाल्यार माफी मागतां. हें म्हज्या मनांतल्यान हांवें चुकोवंक ना, पूण जायत घडये मनशाळ नदरेन हांव चुकलां आसतलो. आतां आमची मिसाची भेट सदांच यूट्यूबार तुमकां फावो ते वेळार पळोवंक मेळटली. म्हणटूच आतां आमी आमच्या सांजोकी चॅनलाचेर यूट्यूबाचेर आमी सदांच आसतल्या. तर सगळ्याक तुमकां आनीक फावट फेस्ताची उणवणीत परबी. आतां मीस जाल्या उपरांत पवित्र संस्काराक आमी कांय वेळ नमस्कार करतल्या. आमचो सोमितू दोनीतू हेच दोनीपण तुजें वळखून घेवन तुजे मुखार आमी आसा आनी आमची मान भागोवन तुजें दोनीपण आमी वळखून घेता. जेजू मोगडा खेरीतपणी तुका दिनवासता आमच्या आस्काऱ्या पासत सांजोकी पासत आनी ह्याच ताच्या बऱ्या जिविताच्या देण्या पासत
देव मनशाक केन्नाच साणिना. जेजू, हें तुज्या शापाय मानून घेतलें. आमी आमच्या जिवितान हें मानून घेवूं. आमच्या जिवितान तूं आमकां केन्नाच सांडिनाय हें वळखून घेवंक तूं आमकां तुजो आदार दिताय. तुजे गोवाय तूं आमकां करताय आनी केल्या. ह्या सगळ्या देण्या पासत जेजू आमी तुका वाखाणटा. जेजू, आयच्या ह्या दिसा पासत तुका वाखाणटना, आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत आमी तुका दिन वाचता. तांचे पासत आमची मागणी तुका उबारल्यात आनी हेय वेळार तुजे मुखार तांकां आमी वारता. क्लेफास de Noronha ही आमची भयण, जॉसमन नोरोना, Agnello Ferreira, केसी फेर्नांडीस आनी आयच्या दिसा दर एक आमची भाव भयणां आपलो वाडदीस मनयतात, हेर दीस मनयतात. तांचेरूय तुजो आशिर्वाद मागता. आयच्या दिसा आमचे मदें फादर झेवियर स्टेबेर आपोवण्या खातीर वावुरतलो याज्ञीक आमचे मदें आसा. हेय ताच्या वावराचेर आनी आमच्या दियोसेजीन आपोवणी येवंक आमी जेजू तुजी कृपा मागता. हे वेळार जेजू उबारता तुका आमची आख्खी बोडदेची पवित्र सभा. आमचे पवित्र सभेचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आमची भाव भयणां आसात जीं गुप्ती तुजे गोवाय जातात, तुज्या वावराक आदार दितात, कोणाक दाखोड करनासतना. ह्याय तुज्या भाव भयणांक हो तुजो वाव तुजे गोवाय जातोल्याक तुजे कृपेन भर जेजू. तुजो आशिर्वाद तांकां दी. हे वेळार आमी उबारता जेजू तुका आमचे पवित्र सभेंतले बोडदेची भाव भयणां जी पिडेत आसात, वेगवेगळे पिडेत आसलोली भाव भयणां जाणी आपणा खातीर मागूंक लायला. हे वेळार ह्या पिड्या वेल्यान पडयतली ह्याय भाव भयणांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तांच्या मागण्यांक तुजो कान दी आनी तुज्या आशिर्वादान जेजू तांकां बोर. हे वेळार आमी उबारता तुका आख्खो संवसार कोरोना वायरस पिडेत वळवळटलो. तुज्या रोगतान तो धुवून काड. उबारता तुका अमेरिकेचो देश, कॅनडा, ब्राझील, रशिया, इटालिया, फ्रांस, स्पेन, UK, मोझांबीक, आफ्रिका, गाल्फ, आमचो भारत देश, आमचे गोंय, वास्कोचो वाठार, आमचे बोर्देचो वाठार, थारवटी भाव भयणां, परदेसान आसलेली भाव भयणां जांकां पिडा जाल्या तांकां इलाज आनी आमकां सगळ्यांक तुज्या रोगता वरवीं सुरक्षा दिवून आमी जेजू तुजे लागीं मागता.
आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कुश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती खनबाडायन आयकून घे. यावचीच सुरू जाल्ली पेस पिडा निरंतराकाल येवं. हे पिडेक लागून धगधगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो तें बळ आनी शक्ती आमी तुजे लागीं मागता. हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक नर्सींग हेर वावुरप्यांक सुरक्षा. पिडेचेर सोद करतल्यांक विज्ञानिकांक एक नवें वखद बेगीनूच सोदून काडून आनी तेच परी जे सोद अपूर्ण आसा ते संपूर्ण करूंक तुजो आदार. हे पिडेक लागून जायती भूक वाडल्या, बेकारी चडल्या, धंदे सोंपल्यात. असलेय सगळे दोयाड काड जेजू उत्पन्न कर आनी जीं दोयाड जातात तांकां तुज्या आशिर्वादान दवर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांक परजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो उजवाड दी. आमी आमच्या घरांनी रावून मास्क घालून सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून आनी मागणें करून हे पिडेचेर झुजूंक जाता हें आमकां वळखूंक तुजी कृपा दी जेजू. आमेन. बड्डेचे एका कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद कर. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे. आमेन. Baigyon Juki आमची बसत विनोदी को ख्रिस्तान वासायला ते आमकां फावो जावच्या. रावतुया. सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा, बायगून जोखीक मनीस जाल्ल्या तुज्या पुताची आवयचो तुवें बापूय केलो. ताचो आनी आमच्या जण एकल्याच्या पुर्वजाचो मनांनी मोगान उगडास आमी तुका दिन वासूंक फावो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. देवाचो आदार आसूं सदांकाल आमचे थंय. Moje gowo
संसाराच्या शिमांपोल्यान हांव तुमचे सांगातां. संसारापोल्यान समाधीची वस्तोरी संसारी सोका सोतारी जेजून तिची ताळमळ आत्म्याची तांबा बोयली जेजू दर्शन करबोवू देवा उदाक वळखूंक पावले जिवीत तिणे बदलले जेजूची ही कोवाय जाली मोची कोवाय संसाराच्या शिमांपोल्यान हांव तुमचे सांगातां. संसाराचो पोल्यान खेरीतपणी आमच्या वर्देच्या भावा भयणाच्या नांवान सगळ्यांक तुमकां आमच्या गोंयभर रावतल्यान ह्या मिडिया वेल्यान आमी आमच्या वर्देच्या आस्काऱ्याची भाग्योन जोखीची खुशाल बरीत परब आमी आवडेता. होच भाग्योन एक देवाचेर पात येतलो भाग्योन जालो आनीक देव सगळ्याचे सगळे आसा हें ताणें ओळखून घेतलें. ह्याच भाग्योता भाशेन आमी ओळखूंक सगळ्या बरोबर आमचे बरोबर देव आसा. आनी उदीक करून ह्या आयच्या संदर्भान ह्या कोरोना व्हायरस पिडे वेळार आमचे बरोबर देव आसा हें ओळखूंक आमी सगळ्यांनी येवंक गरजेचें. तर ह्या आमच्या भाग्यो जोखीची परब आमी मनयतना सगळ्यांचेर आमच्या वर्देच्या भावा भयणाचेर मडगांवच्या भावा भयणाचेर आख्खें गोंयभर आमच्या भावा भयणाचेर ह्या मिडिया वेल्यान पळयतल्याचेर आमी सगळ्यांचेर आशिर्वाद देवा बापाचो आमी मागता. सगळ्यांक तुमकां खुशालकायेची परब आमी आवडेता. मोगाच्या भाव भयणांनो, आयज तुमकां सगल्यांक खेरीत भाशेन मोठ्या रावतल्या तेच भाशेन मडगांवच्या आनी आख्ख्या संवसारांत रावतल्या भावा भयणांक भाग्यो जोगीची हुनहुनीत परबी दिता फेस्ताची. मोगाच्या भावा भयणांनो, वर्साच्या वर्साक आमच्या ह्या बोटेच्या कपेलांत फेस्ताच्या दिसाक 3 मिसळ जाताली, पूण हे वर्साक आमच्या कपेलांत कोणूच ना. फक्त मिडियावाले, कॅमेरामॅन, म्युजिशियन आनी कोयर आनी पाद्री दोगजाण. पयले सुवातेर हांव दिनवासता आमच्या कपेलांत फादर सायमन विकुन्ना ताचेच उद्देशीन हे सगळे घडून आयले. ही मांडावळ पयले भाशेन नोवेनाच्या दिसांनी आमी खेरीत भाशेन आमच्या फादरांचे नवे पाद्री जाल्यात. ह्या वर्साक जुनाच्या म्हयन्यांत तांकां खेरीत भाशेन हे नोवेनांत प्रवचन करून ताणें हाडलें. 12 पाद्री जाल्यात आनी 12 पाद्रीक ह्या वर्साक हे कपेलांत येवन ताणें प्रवचन केलें, देवाचें उतर प्रगटलें. म्हजे सांगाताक आयज आसा आमचोच गांवचो शिवनारी चिकता. तेच भाशेन आमचे बरोबर आसा आमचोच गांवचो भाव हेंद्रू, आमची भयण क्रिसी आनी हांच्या सांगाताक खेरीत भाशेन हे देवाचें उतर परगटून आमी जायते वावुरले. एके भाशेन हे मिडिया वयल्यान आमी पळयता प्रुडंट आख्खी नोवेना हे मिडिया वयल्यान आमी सादर केली. तेच भाशेन प्रुडंट फेसबूक, TV आनी आमचे बोटेचो यूट्यूब आसा व्हड दामास हाचे वयल्यान आमी ही सगळीं नोवेनां
प्रसर केली तेच भाशेन आयच्या दिसाक आमी ही दानां वाडटले तर सगळ्यांक तुमकां खुशाल बरी भाग्योज्योतीची परब आवडटा सगळ्यांक देव बरें